Like, subscribe, and get notified. आता कितें म्हाका मातशें आयकोंक येयलें की तेंच्यांनी फक्त थंय बॅनरां लायल्या आमकां भंडारो नाका म्हणून मिराबागाक जो जुवारी नदी कुशावती आनी जुवारी नदीचें जें हें आसा पावतें तेतून तांकां नाका म्हणून आज ती म्हयनो देड म्हयनो जाल्या ती थंय बसलेल्या सरकाराक एका हेतून थंय वचपाक जायना सरकाराच्या दारान ते येयल्या आनी ते सांगूंक सोदता इतले दीस ते थंय बोवाळ मारता व्हिडियो येता पेपरार येता हें सगळें जाता आनी सरकाराचे जीव तक नाही रेंगती कान मे म्हणटा पळय तसली सरकाराची अवस्था जाल्या म्हाका एक सांग सरकार हे सगळें जे करता ते कोणाक लागून करता पब्लिकाक लागून करता जेन्ना सरकार हे लोकांक लागून कितें धरण बारतलो म्हणटा खंयची शेतां घेतलो म्हणटा खंयचे आनी कितें काडटलो म्हणटा मागीर कितें युनीट मॉल करतलो म्हणटा आनी हें सगळें जे करता म्हणटा सरकार म्हणटा सरकाराचें म्हणणें आसा आमी हे पब्लिकाक लागून करता जर हे पब्लिकाक लागून करता जाल्यार पब्लीक रस्त्यार कित्याक येता हो मेन प्रश्न आयलो पब्लीक रस्त्यार कित्याक येता कितें आसा न्ही पयलीं न्ही आमकां आमी जेन्ना म्युन्सिपाल्टीन आसलेले न्ही त्या म्युन्सिपाल्टींनी कितें आंखाडो खंयचो जर हाडटा जायत जाल्यार न्ही तो असो बोर्ड मारचो पडटालो लोकांक कळोवचें पडटालें एक म्हयन्याचो टायम आसा कोणाक विरोध आसा जाल्यार ते तेंच्यांनी सांगचें अशें म्हणून ते विरोध कोण जर कितें करता जायत ते लोकांनी कळूंक जाय कोणाक जर ऑब्जेक्शन आसा जाल्यार ते प्रश्न मांडचे पडटा डेप्युटी कलेक्टर मामलेदारा कडेन बाबा आमकां तुमी जें हें हाडला हो आराखडो आमकां पसंद ना म्हणून जशी ग्रामसभा जाता पंचायतीन ते थंय मांडूंक जाय लोकांचो जर विरोध आसा जाल्यार तो अभ्यास करूंक जाय आज लोकांक लागून जर तुमी ह्या खुर्चेर बसल्या जाल्यार लोकांक काडटा आनी तुमी भितर घालता तुमच्या वांगडा जे नाटक करता बी पार्टी जे तुमच्या वांगडा करता तांकां तुमी सुशेगाद सोडटा आनी ह्या लोकांक जे खरेंच आपल्याक लागून गांवांक लागून जे पडटा सरकार काडटा आनी भितर काडटा आतां तांकां कळना बी पार्टी म्हणजे एक्झॅक्टली तुम्ही कोणाक पॉइंट आउट करता मातशें पळय लोकांक सगळ्यांक खबर आहा तुकारामाची पार्टी कितें आनी कितें कात ती आनी लोक सगळे लास्ट टायमार जी हांगासर येद्दो व्हडलो मोर्चा जालो तेज्या बद्दल लोकांनी खुबश्यो चर्चा केल्ली आहा आनी उलयल्ली आसा हांगासर कितें जाता सरकारी खात्यांनी सुद्दां हें उलयल्लें वयता बाबा हें चल्लां तें कितें आज पळयलें तुमी 1,500-2,000 लोकांचेर केशी घातल्या कित्याक हें म्हाका सांग कितें रॉंग आसा म्हणून कितें केशी घालता आतां ते थंयसर 5-6 जाण गेले तुमी काडटा केशी घालता जे तुमी म्हणजे आयोग नेमूंक जाय जावं एक कमिटी करूंक जाय जाल्यार तुमी तें करिना ते तुमी करिना तुमकां जें काम करूंक जाय तें करना तुमचो प्रश्न आसता उत्सव करता तुमी लोकांक लागून कितें हाडलें तुमी लोकांक लागून म्हणटा आतां स्मार्ट मिटर हाडटा त्या लोकांक लागून म्हणटा स्मार्ट डिजिटल मिटर म्हणटा तो तुमी लोकांक म्हणटा लोकांचें उदक व्हांवयता लोक सगळे करतात म्हणून हाडटा म्हणटा म्हज्या घरा कडेन टाकी आसा येदी व्हडली तेजी तुका सांगता रातचें जें 4 उदक चालू जाता तें गटरान वचपाक ते सकाळी 8-9 वाजे पर्यंत उदक व्हांवत आसता ही गळती खंयची म्हणजे अशा रितीनी सरकारचे जे कोण आसा काम करपी हेंचे लक्षणां सारकी ना आनी एक म्हाका सांगीन दिसता की ह्या लोकांक तुमी आतां भितर घालून म्हणून प्रश्न मिटपाचो आसा म्हयनोभर असले कोणाक दिसले वचून उलोवपाक